दोघी आम्ही जोडे भाव. माहिती तो म्हणटा हांव कृष्णा हांव राधा राव, गांवांनी दीस काढले पिवून चाव, गोंया हाताय आम्ही चाव चाव. मुगे काम म्हणटा तें हांव कलेक्टर आनी पोस्टमॅन, हांव सगळें कलेक्ट करता आनी पोस्टमॅना भाशेन ते हॉन दिवपाक जाय दिता. आनीक मागीर एक खातर तरी तेगे सारकें फेमस जालें. मागीर ते आमी दोगांयनी हें केलें तें सोर्या ओ सोर्या ते खातर वर्ल्ड वायड जालें. तें हांवें एक्चुली हांवें बरयलें. आनीक हांव तें हेडान म्हणटालो कार्निवाला हेडान. तो 2 पोड्डे फ्लायटाचेर घेवन अमेरिका येयल्लो आनी आमकां थिंग तियात्र केलो. आनी फर्स्ट टायम आतां आमी मिलिंद बांद्राके तियात्राक दोगोय एक तियात्र आहाय, केन्ना नासले. सो ह्या तियात्राक आमी दोगोय आहाय आनी आमी चिंतलां एक दुओ करपाक. तुम्ही फामाद कूक म्हणूनय हांवें आयकलां. की हांवें ही कोंकणी माच हितू वयर वयली, पूण त्या टायमार एक प्रेसिडेंट आहलो आमगे तेका तो. तेणें म्हाका एटलिस्ट आपूण तरी कितें एक फोटो तरी काडून पेपराचेर घालपाक जाय हांवें तो तियात्र घाल म्हणून. म्हाका तेगे पयशे व्हडना काडले तर तेन्ना म्हाका दूख जालें आनी म्हाका अशें करून दिसलें हेच जोरी तर हांवें एक मराठी नाटक केल्लें न्ही थिंगा. आयज म्हाका स्वता म्हगे नांव हूंय हूंय आसता तें म्हाका खबर ना. भुरगेपणांत देखून काम करता तेन्ना हांवें ब्रेड विकले, पेपर विकले, दूध विकिलां. हांव भुरगेपणाचो काम करीत येयलां. गोंयान मी आयलोलो 1970 आनी नुस्त्याच्या बाजारान हांव विकतालो रेपोती.